भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 23 verse 3 सकाळीच्या वेळाक उतराचेर आमी आयचो दीस बांदून हाडया. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आज ह्या सकाळी ताच्या नांवा खातीर आयचो सकाळचो वेळ सगळो दीस म्हाका नितीच्या वाटेन तो चलयता. तसल्या सुम्या मुखार आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत आमी समर्पित करया आनी सकाळच्या वेळार ताका आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. सकाळी उठला तक्षण आमी बापाचे पुताचे काण जावं करी म्हणया देवा आमी तुका अर्घ दिता. जेजू आमी तुका स्तुती करता. पवित्र आत्म्या आमी तुका आराधन करता. सुम्या तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. सुम्या हांव तुजो मोग करता हर एक सकाळी कित्याक आमकां परत उठोवचे ताणें जावन आसा. Psalm 124 verse 8 म्हणटा की सर्वेस्परा रचला सर्ग आनी संसार. सर्वेस्परा रचला सर्ग आनी संसार. तसल्या सुमेच्या हातान आमी आसता आसतना हर एक सकाळी ताचेर नदर रावया. ताचेर आमचे दिश्ट कांचोवया. प्रत्येक तरान हे गायना करी मागया. सोमी म्हजो गोडी काय नावणे म्हाका तने तणाचे कडे सोडून दिता म्हाका. सोमी म्हजो गोडी काय नावणे म्हाका तणाचे कडे सोडून दिता म्हाका. सुसरो देव भुकूची
कायदा सोमी मुजुगोळी कायदा उणे माका कधी तणाचे कडे सोरो दिता माका सोमी मुजुगोळी कायदा उणे माका कधी तणाचे कडे सोरो दिता माका म्हज्या मोगाचेनू ह्या सकाळीच्या वेळार 5 बासोणी आयज उसारया नियाळया सगळो दीस आमच्या मोतीन ते उडा आसा आसूं दी सांगाता म्हणया आमी Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुख्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची फोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे पळय हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीस जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवूच म्हूण वळखतलो. Isaiah chapter 43 verse 2 and 3. तो उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सवय आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार तो तुका बुडोवचो ना. उज्यांतल्यान तूं सरशी जाल्यार तूं लसून वेसो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचो ना. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव इस्रायेलाचो पवित्र देव तुजो सरवंदार. Isaiah 43 verse 15 and 16. हांव सर्वेस्पर तुजो पवित्र देव इस्रायेलाचो रस्ना तुमचो राय. सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता. उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता. Isaiah chapter 43 verse 13. वय सजनातावन हांव तोस म्हज्या हातांत आसा ते सोडोवंक कोणच जाताना. हांव करता ते कोणाच्यान बदलूंक जाय. Isaiah chapter 43 verse 6. उत्तरेक हांव सांगतलो तांकां सोडून वच आनी दक्षिणेक हांव सांगतलो तांकां पाटी रावय नाकात. म्हज्या पुताक पयसतावन पाटी हाडा आनी म्हज्या धुवांक पृथ्वीच्या शिमातावन. ह्या वेळार आपुरबायेची 4 टेस्टिमनी आसा आयकून त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या दुयेची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ताका मेडिकल सीट मेळोवंक मागोवन आशिल्ल्यान आमी ब्रदराचें सकाळीं दनपारां सांजेचें सदांय मागणें आयकोन आशिल्ल्यान तशेंच ब्रदर प्रकाशाकी आमी मॅसेज घाल्ली ताच्या खातीर मागोवंक. ताची इंटरव्यू बरी जाली तशेंच ताची टेस्टी बरी जाली. ताचे 1 तारीखेक ताका सीट मेळ्ळा म्हूण सांगून मेली आयलें. देवाक अर्गां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सर बरें मागता. मागा आनी तुमकां मेळटलें हें पवित्र उतर सत जावन आसत. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव टिना उठपितां. म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दुयेक 1 हप्त्या पयलीं कठीण ताप येवन ते अनकॉन्शियस जाले. आमी डॉक्टर लागीं व्हेले ते दळा. डॉक्टरान म्हळें ताका पिट्स एटॅक आयला आनी तुमी ताका 24 hours अंडर ऑब्जर्वेशन दवरिचें म्हणून. हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडून ताजे खातीर मागोवंक सांगलें. ते दळा ब्रदर प्रकाशान म्हाका जेरेमिया 17 chapter 14 वर्स रिपीट करूंक सांगलें. हांव ते वर्स रिपीट करनूच आसली आनी दुसऱ्या दिसा म्हज्या दुयेचो ताप देंवून ताजे रिपोर्ट नॉर्मल येवन ताका डिस्चार्ज करून घरा पाटी आपण हाडले. ताजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी धन्य देवाक अर्गां दिता. Praise the Lord. I'm Nisha from Kuwait. I wish to give testimony of my husband. Month of July, he had pain in the stomach. We did ultrasound. We got to know he had 2 stones, one in prostate and in kidney. He was given few medication and doctor informed if the pain persists again, he has to go for the CT scan. Recent this week, he got the pain again. So we had gone for a CT scan. Meanwhile, I had informed Brother Prakash about this, and Brother Prakash gave the word of God, Isaiah 60 verse 20. We kept repeating the words, but it was a good news. No stone
In the prostate nor in the kidney was found. Everything was looking normal. It was a great miracle. I thank Brother Prakash and his entire team for their prayers. May God bless in abundance to Brother Prakash and his family. And may they prevail word of God to more people. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. हांव जेसिंता डिसोजा बॉम्बेतान उलयतां. ही म्हज्या दुयेची साक जावन आसा. ह्या 6 एप्रिलांत म्हज्या दुयेक UTIचे प्रॉब्लेम सुरू जाले आनी ताणें डॉक्टराचें वखद हाडलें पूण कांय बरेंपण जावंक ना. ते वेळार तें 5 म्हयन्याचें प्रेग्नंट आशिल्लें. ताका मस्त एबडमनांत दूख आशिल्ली. आमी ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केलें. ताणें आमकां जेरमाया 33:6 रिपीट करूंक सांगलें. पूण दूख इतली चड जाली की ताका उठोन बसोंक न्हिदोंक आनी उलोवंक सयत जावंक जायनासलें. तवळ आमी ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें आनी ताणें फोनारच म्हज्या दुयेक मागणें केलें. तवळ दूख इल्ली बरी जाली आनी 2 दिसांनी कंप्लीट म्हजें दूख बरें जालें. ह्या पासोन देवाक काळजांत अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी तांचेर भरपूर देवाचे आशिर्वाद मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या न्हू आयच्या सालत्या जिविताक आयचो दीस चलोवन व्हरूंक मोठ्या देवाची उतरां सो आमी नियाळ करया. साम चॅप्टर 23:1 किर्तनांत 22-23 ओळी 1 म्हणटा की आमकां सर्वेस्पोर मोसो गवळी सर्वेस्पोरस मोसो गवळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना. हालेलुया. हालेलुया. आता गायनांत तुमी म्हणला ते सुद्दां म्हणटा की सर्वेस्पोर मोसो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. हांव कालक्या आज कश्टांत अस्कत असमाधाना ह्या पिडेन खंय आसा जाल्यार खंयच्याय कश्ट सांपडला वय जाल्यार हांव भियोंचो ना. कित्याक सर्वेस्पोरस मोसो गवळी तो म्हाका राखता, तो म्हाका सांबाळटा. परतून देवाचें उतर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 10:14-15 हांव बरो गवळी हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता जसो बाप म्हाका वळखता. पण जेजू म्हणटा हांवच बरो गवळी हांवच बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता तशें हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात म्हजे बकरे हर एक म्हजे बकरे आज म्हाका ते वळखतात. आज म्हाका ते वळखतात. मुखार म्हज्या बकऱ्या पासून हांव म्हजो जीवच दिता आज पळय म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतर म्हणटा की आज म्हज्या बकऱ्या पासून म्हजो जीव दिता. कित्याक त्या कालवारीच्या पर्वताचेर म्हज्या मोगाचें न्हू त्या कुर्साचेर आज ताणें आमकां जणकलां सोडोवच्या खातीर आपलो जीव ताणें दिलो आनी ताचें रगत वारयलें ताणें. त्या रगतान म्हाका आनी तुका सुटका मेळच्या खातीर आज हांवें आनी तुवें बाचाव जावच्या खातीर ताणें सगळें ताचें रगत म्हज्या तुज्या खातीर वारयलें. मुखार ह्या हिंडान नातलेले हेर बकरे म्हाका आसात तांकांय हांवें लागीं हाडिचे. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. जायते पुटी आमच्या बऱ्या गवळ्यांत आमी पयस वेता. आमच्या बऱ्या गवळ्याक आमी इन्कार करता. आज ताणें आमच्या खातीर जीव दिला. आज शेळयांनी बिगड जावन नजो शेळयो शिंपडून आसल्या वेळार तो गवळी जावन आयलो. सगळ्या शेळयांक तेणें आरयले आनी म्हणलें की पुता हांव तुजो मोग करता. हालेलुया. हालेलुया. Acts of Apostles chapter 20:28 तुमची आनी तुमच्या हिंडाची तुम्ही सत्राय घेया. तुमच्या आनी तुमच्या हिंडाची तुम्ही सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली देवान आपल्या रक्तान तुमकां जण एकल्या म्हाका तुका आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान मोलाक घेतली जावन आसात. पवित्र सभा चलो पवित्र आत्म्यान नेमलेले गवळी तुम्ही एक ह्या जागा गवळी जावन आसात. तुम्ही फुडारी तुमच्या घरचो फुडार तुज्या हातान आसा. आज हे बायल हे गव तुज्या घरचो फुडारी जावन आसा. तूं कित्याक तुका ताणें जेजूच्या रक्तान मोलाक घेतला. आज पवित्रपणान जिवचे खातीर
तुमकां ताणें मोलाक घेतला त्या खातीर आमी आमचीच आस्त न्हय परतून ह्या म्हज्या मोगाच्या न्हू आयसाया चॅप्टर 53 वर्स 5 पूण आमच्या अपराधाक पण लागून आमच्या अपराधाक लागून ताका वितलो ताका विंगलो म्हज्या मोगाच्या न्हू सगळ्या आमच्या अपराधाक लागून ताका विंगलो ताका आज फापसिले आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो पातकाक लागून तो चिरडालो तो चिरडालो परतून परतीन पुढे कुर्साच्या मुळांत तो पडलो चर्माचे मार ताणें केले त्याच्या कापलाच्या थिपी उडयली त्याच्या तोंडार मुठी मारली केंडले हे सगळे आमची केडण्यो ताणें ताचेर घेतली म्हाका आनी तुका ताणें फ्री केला हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कावजणीची भुरगीं न्हय आमी बदपत सांपोडली न्हय तर जेजून आमकां सोडयला उदरगते पावयला ताणें आमकां रेस केला ताणें आमकां वयर उबारला ताणें आमकां आशिर्वादीत केला ताणें आमकां वाट दाखयला मुखार ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं ताचेर पडल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आमकां शांती मेळ्ळा आज आमकां समाधान मेळ्ळा म्हज्या मोगाचें न्हू जेजूचेर दिश्ट घाल्या वेळा आमकां समाधान मेळटें आसा जेजूचेर दिश्ट घाल्या वेळा आमकां पवित्रपण मेळटें आसा जेजूचेर दिश्ट घाल्या वेळा आमकां बरेंपण मेळटें आसा जेजूचेर दिश्ट घाल्या वेळार आमकां जिवीत मेळटें आसा कित्याक आमचे सगळे ताणें ताचेर घेतला मुखार ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या ताच्या गाया वरवीं अरे कॅन्सर येतावन एड्स येतावन जाफरो मारेकार पिडेंत हांव आनी तूं बरी जाते आसा बरी जाते आसा केदाळ आय पिडेंत आमी कश्ट जाता क्लेम करा ते वर्ड्स आयसाया 53 वर्ड्स 5 कोणी म्हणटात आनी कितें म्हणटात तेन्ना क्लेम करा ते वर्ड्स कित्याक आमी सगळीं आज ताच्या रक्तान नितळ जाल्ली जावन आसात परत म्हणटा 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 वर्स 20 वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया हालेलुया हालेलुया वर्ते मोल दिवन तुमकां जण एकला विकते घेतल्या देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया आज वर्ते मोल दिवन ताणें विकते घेतल्या खंयचे ताचेच रगत ते जेजूचे रगत बागेवंत रगत ताणें वारून म्हाका तुका जण एकल्याक ताणें मोलाक घेतला ते रगत आमी विबाडूंक नजो अनिस्काळपणान जिवन बेबद्यापणान जिवन वायट जिबी जिवन ते रगत आज म्हज्या मोगाचेर मस्तूंक नजो ते बागेवंत रगत ते पवित्र रगत त्या रगतान जीव आसा ताणें ते रगत वारून म्हाका आनी तुका तेणें मोलाक घेतला आमी विकती घेतली जावन आसा म्हज्या मोगाच्यान आमी फ्री जावच्या खातीर आमी फ्री जावच्या खातीर ते जेजून काल्वारीच्या कुर्साचेर आपलो जीव ताणें समर्पण दिलो हालेलुया हालेलुया परतून ह्या म्हज्या मार्क चॅप्टर 33 7 वर्स 33 and 34 मार्क चॅप्टर 7 वर्स 33 and 34 जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली प्रत्येक तरा एक मोनो आयकनातलो केप्पो आयकनातलो म्हज्या मोगाचेर मोनो उलयनातलो त्या सुवातेर आसलो आनी जेजून ताची बिरमोत पळयली जेजूचे काळीज कणवळ्ळे आनी म्हणटा की देवाचे तर जम्या मदलो त्या कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिपी काडन ताच्या जिबेक लायली उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो पळया हे उतार अपूर्वाचे पळया जेजून म्हणून जेजू सुस्कारलो ताची दया दाखयली ताणें ताच्या ते कणवळलो तो देवा हाका आयकना न्हय की हाका उलोवंक जायना न्हय की तो सुस्कारलो पळया म्हज्या मोगाचेर आनी म्हणा लागलो की दक्षण म्हणलो तुझे कान उक्ते जावं दी दक्षण कान उक्ते जाले तुजी जीभ सुटोवं दी दक्षण ती जीभ सुटली म्हज्या मोगाचेर आज तो जेजू म्हज्या आनी तुज्या खातीर ह्या सकाळचे सुस्कारते आसा आज तो न्हय की आम कश्टांत आसता वेळा थंड समाधानान घेवचो जेजू न्हय आमचो तो सुस्कारता आनी हर एका दिसा तो म्हाका तुका बरेंपण दिवंक आशोवन तुज्या आनी म्हज्या लागीं येवन आसा आज ती बेसांवां सकत करपा अनुभव करया एक घडीभर आमचे हात आमच्या काळजां दवरया आनी मागया मोगाळा जेजू हो सकाळचो वेळ आमी तुज्या मुखार उबारता आयच्या चॅनलान भाग घेतल्या हर एकल्या भाव भयणां मात्र न्हय सगळ्या संवसारांतल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता तूं आमचो बरो गवळी जावन आसाय तूं आमचो आशिर्वाद जावन आसाय तूं आमची बेसांवां जावन आसाय सोम्या ह्या व्यक्तीच्या कानांत बोट घालून तूं सुस्कारलोय कित्याक ताचे दया तुवें दाखयलाय
आज आमचे दाय दाखय जेजू आमची काकूत आमची भुरगीं आज अस्कत जालात कितल्या भुरग्याची एग्जाम येयलात ते भियोन आसात कावच्योन आसात तांकां हात लाय जेजू जाणवायन बोर जेजू जेजू आज हांवें मागता हांव जेजू विशेष रितीन प्रत्येक तर आज कोणे कामाक खंयच्या कामाक हात घाला विसा ट्राय करूंक येता भायल्या वचून ट्राय करूंक येता डॉक्टराले वेतात हे टेस्ट वेतात आनी खंय बऱ्या कामां भायर सरला हे जण एकलो आमकां आशिर्वादीत कर जेजू तूंच आमच्या मुखलान वच जेजू तुजी बेसांवां तुजी कृपा तुजी सगत आज आमचे देवन येवं दी म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगाच्यान विशेष रितीन हांगा एक कळवणी आमी तुमच्या मुखार दवरता गे युवा जाणांचे चॅनल आसा आमच्या सगळ्या युवा जाणांक 12 मिनटाच्या उंड्याच्या रुपार जेजूक दिया कित्याक आमची भुरगीं ते जेजूक पळोवं दी आनी आशिर्वादां बेसांवां अनुभव करूं दी आनी कंटिन्यू युथा खातीर 24 आवर्स आमी मागतले म्हज्या मगाच्यान आनी युथा मुखलायसांनी युवा जाणां बेसांवांनी बरों दी कृपेन बरों दी ध्यानान बरों दी तांचे तांणी हाताक आमकां आशिर्वादीत जावं दी हांगा कितले नंबर घाला ते नंबर पळया आनी तातूंच मात्र तुमी टायप करा आनी केन्ना हांव फोन उखलना हांव ना जाल्यार तुमी बेजार पावो नाका आमची टीम तुमची पेटिशन घेवन कंटिन्यू ती मागतात आनी थोड्या फावटी हांव 8:30 चड जावन 8:30 एक वर रात मातशें फोन उखलता आनी तेन्ना तुमकां खंयची कॉल जाल्यार करियेत तुमी आनी मदें मदें कॉल करून तुमी टिमाक करा ती उखलतात कित्याक म्हणल्यार थोड्या फावटी हांव दिसा मदें आसतना हांव उखलता कित्याक म्हणल्यार म्हाका 4 शिकोवणे आसतात आनी प्रिपेर करूंक आसता मागणें आसता त्या खातीर कंटिन्यू आमी तुमचे खातीर मागतात आनी तोच जेजू आमकां जण एकला आशिर्वादांनी बरों दी आमेन.